99% सॅटिस्फाय आसा हे सगळे आंदोलक ते मेराबागचे खरें म्हणजे तांकां पयले मिनिस्टर आशिल्ले दोग जाण सभापती आशिल्लो मुख्यमंत्र्यान तें सांगलां बॅरेज गोंयची जावची ना आनी रिटेनिंग वॉल समज गांवच्या लोकांक जाय ते करता ती जावची ना. आता सीएमा कडेन आमचे डिस्कशन जाले आमी जे इश्यू आसलेले आमचे ते सगळे मांडलेले आसा. सीएमान आमकां क्लियरली सांगला ही बॅरेज येवची ना आनी ह्यो ज्यो 2 सायटी ज्यो आसा जे पंप हाऊस येवपाचे आशिल्ल्यो ह्याय 2 सायटीचेर पंप हाऊस येवचो ना. रिटेनिंग वॉल ज्यो म्हणटाले तेय येवची ना. हो जो टोटल जो ह्या सायटीचेर जे कितें येवपाचो आसलेलो हो खंय तरी हो प्रोजेक्ट येवचो ना. जर ते बोर वेल करून जे उदक ओडपाचे जे पंपिंग स्टेशन जे म्हणटा ते तेणी सांगला की जो त्यांचो इंजिनियर येवन ते सायटीर धाडटले जर दुसरी खंयची सायट जर आयडेंटिफाय करतले लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी लोकांक जर मान्यताय दिले जाल्यारच ते पंपिंग स्टेशनाचेर मुखार वयतले. ना जाल्यार जर लोकांनी जर तेजेर जर विरोध केलो जाल्यार तो पंपिंग स्टेशन जावचें ना. आनी ही जी बॅरेज आनी जो बंधारो जो आसा पळय हो कम्प्लिटली तो जावचोच ना म्हणून ताणें आमकां आतां सांगलेलें. तुम्ही पयलीं सांगलेलें की आमकां कांयच नाका स्क्रॅप करा म्हणून तुमकां ना हो स्क्रॅप म्हणल्यार कसो आमी स्क्रॅप सांगलो ह्या सायटीचेर ही जी सायट आसा ह्यो 2 ज्यो सायटी आसलेल्यो ज्यो नोटिफायड लो लायंग एरिया थंय उदक भरतालें आनी हो बंधारो हो ते सायटींचेर न्हू. आनी आयज आमी तेच सांगला ताका ह्यो 2 सायटीचेर जावचो ना आनी हो बंधारो म्हणटा तो येवपाकच जायना हे आमी क्लियरली सांगला. आनी तेणें आमकां क्लियरली सांगला की हो बंधारो येवचो ना ह्या 2 सायटीचेर आपूण हे करना मुखार व्हरना आपूण परत एक जाय जाल्यार इंजिनियरांक धाडटा आनी दुसरी सायट जर मेळटा आयडेंटिफाय करता आनी आयडेंटिफाय जावन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेता. लोकांनी जर सांगलें ह्या हेजेर फक्त पंपिंग करा पंपिंग करून उदक व्हरपाचें जे हेजेर तुमकां मान्य पंपिंग केलेलें पळय आमी स्टार्टिंगच्यान एकूच म्हणलेलो आमचो उदकाक कोणाचो विरोध नासलेलो. आमी रायट फ्रॉम फर्स्ट म्हणलेलो उदकाक विरोध ना पूण ते खंय तरी न्हंयची वाट लावन डिस्ट्रक्शन करून लोकांचें हें करून न्हू. तुमी खंयचेय जर बरे जर सायट जर आयडेंटिफाय करता जेजो कोणाक जर इफेक्ट जावचो ना आनी लोकांनी जे कोण ओनर आसतले जावं सायडीचे जे लोक आसतले तेणी जर कन्सर्न दिलो आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेतले आनी तेणी जर सांगले बाबा यू कॅन गो हेड जाल्यार तेणी मुखार वयतले. आनी सीएमानी तेच सांगला जर तुम्ही जर आमकां जर मुखार जर ते हें करपाक जर परमिशन दितले जाल्यार आमी वयतले ना जाल्यार हो ते प्रोजेक्ट आहा तो थंय सगळो काबार म्हणून. संकेत बाबा हे तुमकां आतां नोटिफिकेशन बीन कितें दिता काडटले ते तुमी ह्या तोंडी हाजेर विश्वास दवरतात तोंडी ना पळय सद्याक तेणी सांगलेलें आसा. आतां ते जे तेंचे टेक्निकल येतले आतां आमी हांगा 5 जाण हांगा येयल्ले आसा एक डेलिगेशन म्हणून येयल्ले आसा हांगा थंय खुबशे लोक बसलेले आसा. आमी तेंच्या कडेन डिस्कस केल्या शिवाय आमचो जो कितें डिसिजन आसा ते आमी हांगाच सांगपाक शकना बाबा आमी स्ट्रायक कॉल अप करतले कंटिन्यू करतले हे आमी थंय वचून डिस्कस करतले. फक्त आमी जे आमच्या सीएमा कडेन जी मिटींग जाल्या जी तेणें आमकां एश्युरन्स दिला ते आमी फक्त तुमच्या मिडिया मुखार मांडलेले आसा. तेणें फक्त एट द प्रेझेंट जो हो प्रोजेक्ट आसा हो जो येवपाचो तेतून पंप हाऊस आसलेलो बॅरेज आसलेली आनी बाकीचे जे हे आसलेले तो खंय तरी ह्या जो आतां सद्याक सायट आसा थंय तो येवचो ना हे तेणें क्लियरली सांगला. हो आमी हे 2 सायडीचेर कांयच म्हणजे काम चलता तेजें कांयच करचें ना बॅरेज ही जावची ना आनी 2 सायडीन रिटर्निंग वॉल ही जावची ना म्हणलेलें. अशें रिटर्न दिला कितें काय रिटर्न दिवप नासता ह्या हितून मिनीट आसतले आनी आमचो मुख्यमंत्र्याचेर सरकाराचेर विश्वास. विनय बाब तुम्ही पक्षाचे अध्यक्ष आशिल्ले मागीर राज्यसभेचे खासदारूय आशिल्ले सरकारात तुमचोच आसा भारतीय जनता पक्षाचो. हे इतले दीस 44 दीस तांकां आंदोलनाक कित्याक पडले आज तरी एका दिसा भितर तुमी ते डिसिजन तेन्ना ते आमच्या प्रदेशाध्यक्षा कडेन गेल्ले आसले आनी थंयच्यान मागीर हेका चालना मेळ्ळी आनी हो आज दीस 99% म्हणटो मेराबागचो प्रश्न सुटलेलो आसा.